मित्रांनो, वंदे मातरम. तर हो आमच्या देशाचो फ्लॅग. हेका असो फोल्ड करून तुमच्या घरान तुम्ही दवरपाक जाय, कारण हो आमचो प्रायड, हो आमचो गर्व, हो आमचो नॅशनल फ्लॅग. हेजो आदर, हेजो रिस्पेक्ट आमच्या भितर सदांच आसपाक जाय. एक गजाल सांगता तुमकां हांव सुरवातेक. एका न्यूज चॅनलाचेर अशें आयकोंक आयलें आनी हांवें पळयलोय बी तो आतां व्हिडिओ एका न्यूज चॅनलाचेर. फोंड्यान खंय कोणी तरी आपल्या घराचेर हिरवो झेंडो लायलो आनी जर ताका कोणी विचारलें तर तो म्हणटा आपणाक तिरंगा मेळोंक ना. मित्रांनो, म्हाका एक सांगूनशें दिसता तुमकां आतां. तिरंगा मेळोंक ना न्हू तर तूं लायनाका. तूं खंयचो तरी वेगळो झेंडो लावन प्रूव करनाका आनी लोकां भितर कसल्यो नाका त्यो भावना घालनाका. हांव एप्रिशिएट करता गोवन वार्ता चॅनलाक आनी तांच्या रिपोर्टरांक की त्यांनी असल्यो, इट इज लायक अ क्रायम, असल्यो गजाली आमच्या मुखार हाडल्यो. आनी हांव रिक्वेस्ट करता फोंडा पुलिसांक हेजेर एकदम सक्त अशी कारवाई जावची की असले नाका जाल्ले कृत्य आनीक कोण करपाचो धाडस करूंक जायना. आमकां आमच्या देशा बद्दल आमकां अभिमान आसा. हे आयज हांवें न्हू, प्रत्येक गोंयकारान दाखोवन दिवपाची गरज आसा. एक्चुअली म्हाका तरी अशें दिसता की असल्या लोकांचेर देशद्रोह हो आरोप लावचो आनी हांकां अशी शिक्षा दिवची की हेंची येणारी पिढ्यांतली पिढ्या ही उगडास दवरपाक जाय. हांव रिक्वेस्ट करता गोंयच्या सीएमा कडेन बी, हांव रिक्वेस्ट करता देशाच्या प्रधानमंत्री कडेन बी, असले कितें घडटा ते आनीक आमच्या गोंयानूच न्हू, हे भारतान खंयच घडोवंक जायना. सरकारान 3 दिसां खातीर नॅशनल फ्लॅग कोड हेका रिलॅक्सेशन दिल्लें, पण हांवें 5 दीस दवरलो. आमी गणपती हाडटा न्हू घरान, उमेदीन हाडटा, 5 दीस दवरतात. तसोच म्हाका म्हाज्या देशा प्रती प्रेम आसा, म्हाज्या नॅशनल फ्लॅग प्रती प्रेम आसा. हांवें 5 दीस दवरलो आनी आतां हांवें तो काडून ताका व्यवस्थीत, म्हणजे जी पोजिशन आमच्या देशाच्या फ्लॅगाची आसपाक जाय ह्या पोजिशनान म्हाज्या घरान हाडून रेस्पेदान ताका दवरलो. आनी हांव मागतां प्रत्येक गोंयकारा कडेन, जर अशें कोणी करूंक ना तर प्लीज अशें करात आनी देशाचो मान दवरात. आयज असल्या गजालीची खूब गरज आसा. असले कितें नाका जाल्ले जर कोण घडयता न्हू तर अधिकार आसा तुमकांय बी तांकां एक लेसन हो शिकोवपाचोच. जो मनीस जेणी ग्रीन झेंडा लायलो पळय, हांव नकळो कोण तो, पूण हांव ताका भारतवासी बी मानिना, हांव आमच्या देशाचो नागरीक मानीत ना. आनी हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदा फोंडा पुलिसांक, एकदम स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. अशी एक्शन जावपाक जाय दुसऱ्यान केन्नाच कोणी अशें करपाचें धाडस करपाक जायना. आमच्या देशाच्या फ्लॅगाचो अपमान जाला. हो अपमान आमी गोंयकारांनी न्हू तर प्रत्येक भारतीयान हो अपमान सहन करूंक जायना. दुसरी गजाल, हांवें रिक्वेस्ट केल्लो फाटले म्हाज्या लायव्ह व्हिडिओन, हांवें रिक्वेस्ट केल्लो की जेंच्यांनी भरपूरशीं कामां केल्या, खुबशीं म्हणजे खूब वर्सां जालीं, आमचे होमगार्ड्स जे पुलीस डिपार्टमेंटा खातीर काम करतात, आमचे लोक हे आमचे गोंयकारूच सगळे. हेंच्यांनी खूब कामां केल्या, हांकां मेडलां गावल्या, हांकां सर्टिफिकेट्स गावल्या. इवन आय एम कॉलिंग देम कोरोना वॉरियर्स ऑल्सो. कोविड-19 जे गव्हर्मेंटान ज्या हेका डिझास्टराक जे नांव दिलां, हांव तेजो वॉरियर बी म्हणून तांकां असो कन्सिडर करता. आनी हांव मागता सरकारा कडेन, हांवें मागलेलें बी की जेन्ना आमी आझादी का अमृत महोत्सव मनयतात पळय
तो असो म्हणूया की ज्या लोकांनी खरोखर काम केलेलें आसा तांकां तेज्या कामाचें फळ मेळून दिवया. म्हाका विश्वास आसा गव्हर्मेंट करतलो, कारण आमचे जे पुलीस जे ड्युटेर आसतना जे बाबडे मरण पावले, कोण तरी बेशिस्त गाडी चलोवन मरण पावले, तेंची धाकटी धाकटी भुरगीं आसा, असल्या लोकांचेरूय गव्हर्मेंटान सध्या ताबो घेवपाची गरज आसा आनी तांकां जॉब दिलो खंय, म्हणजे अपॉयंटमेंट लेटर तांकां पावलें खंय. म्हाका खूब बरें दिसलें आयकून की पावलें. हांव मागता सरकारा कडेन की तेंची ल्हान भुरगीं आसा तर खंय ना खंय तांकांय बी रिलॅक्सेशन हो पार्ट येवचो. हांव इवन सरकारा कडेन मागता की हे जे आमचे होमगार्ड्स आसात तांकां ह्या रिक्रुटमेंटाक पुलीस डिपार्टमेंटान घेवन त्यांचो मान दवरचो, तेंच्यांनी जी इतकी वर्सां सर्व्हिस केल्या तेजें फळ तांकां मेळोवन दिवचें. हांव जाणा प्रमोद सावंतान प्रॉमीस बी केला की तो करतलो आनी आय हॅव फूल फेथ, म्हाका फेथ आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर की हो करून दाखयतलो. आतां पर्यंत तेणी जितकें म्हटलां तितकें तेणी करून दाखयलां, तर म्हाका तरी अशें दिसता की हें बी तेणी करून दाखोवपाक जाय. त्याच प्रमाणे आनीकशे खुबश्यो आमच्यो गजाली आसा, खुबश्यो म्हणजे आमच्या हेतून घडटा. आयज आमी पळयता की प्रत्येक जाग्यार प्रोटेस्ट जाता, खुबशे लोक येवन प्रोटेस्टाक भागीकार जाता आनी गोंया बद्दल बरी भावना दवरता. हांव सगळ्यांक तांकां एप्रिशिएट करता, कित्याक आपल्या स्टेटीचो काळजी आपल्याक बी आसपाक जाय. जितको आमी सरकाराचेर जी हे रावता पळय ती काळजी आमी स्वता सुद्दां घेवपाक जाय. आनी ही प्रत्येक मनशाचें काम न्हू, हें कर्तव्य आसा की आपल्या स्टेटीची काळजी आपूण घेवप, आपल्या लोकांची काळजी आपूण घेवप. आनी ते खूब भाशेन अशे लोक आसा जे करता. हेतून एक आमचो बरो एक एक्टिविस्ट आसा जो ही कसली कामां करता सावथाचो. सो आयज जाणटो जाला पूण भुरगेपणार तांणी भरपूर कामां केलीं. खुबशे आमचे भुरगे आसा तांकां शिक्षणा खातीर वेगवेगळ्या माध्यमांतून तेजो प्रयत्न चालू आसता. जे गरीब आसा बाबडे की तांकां शिक्षण मेळोवन दिवचें. सपोज जर कोणा कडेन शिक्षण करपाची ताकत ना तर ताका तो ते स्ट्रेंथ बी प्रोवायड करता. इट इज अ व्हेरी नायस आनी बरी गजाल. हांव मागतां अशें खुबश्या लोकांनी बी करचें. पण काही लोक कितें करता की कोणाकूय येता आनी केन्नाय डिफेम करता. कितें उलोवन, म्हणजे एविडन्स आसा काय ना देव जाणा, पूण जें उलोवप जाता तें चुकीचें जाता. कारण असल्या कारणामुळे जर ते एक्टिविस्ट ज्यांच्यांनी जे आतां हें बरें काम चालू करता तेंच्यांनी जर आपलें जें काम चालू केलां बऱ्या खातीर, बऱ्या लोकांक बरें प्रोवायड करच्या खातीर, आनी एज्युकेशनाच्या बाबतींत उडयलें, गरीब आसा पळय तांकां फिडिंगच्या बाबतींत उलयलें, तें जर तेंच्यांनी जर बंद केलें तर मागीर तांकां पळोवपी आसा कोण? कोण ना न्ही. सो माय रिक्वेस्ट, हात जोडून विनंती करता की बेश्टेच अशें बरें काम करपी जे एक्टिविस्ट आसा, जे मोस्ट सिनियर आसा, तेंचे कोणी तरी अपमान करचो न्हू किंवा तांकां खंयसरूय एक्यूज बी करपाचें न्हू. हां, ऑफकोर्स यू हॅव सम एविडन्स on the base if you are talking or you are sharing your feelings, then it is somewhere correct, but please try to show off all the evidence where we can accept. कित्याक आमकां जे दिसता पळय तेजी बरी कामां दिसता, ही जी कितें उलयता ती कामां दिसती पडना. हांवें जें पळयलां म्हाज्या दोळ्यांनी, हांव तेंच उलयतलों. हांव बेश्टेच कोणाचें कितें आयकोन कांय उलोवचो ना, बिकॉज आय हॅड सीन हीज वर्क. I had seen how he is struggling to get an scholarship for those poor ज्यांच्या कडेन शिक्षण करपाची क्षमता आसा पूण आर्थीक प्रॉब्लेमा खातीर ते करूंक शकना, तांकां तो सपोर्ट करता. त्या भुरग्यांक सपोर्ट करता जे गांवांनी आसता, तसल्या भुरग्यांक सपोर्ट करता. एक्टिविस्टाचें नांव एंटनी डिसिल्वा. हांवें पळयलां तेचें काम. आय हॅड सीन हीज वर्क. हांव म्हणटा जर असल्या लोकांनी असल्या लोकांचें आयकून
जर बरें काम करपाचें बंद केलें तर मागीर त्या गरीब भुरग्यांक पळयतलो कोण? ऑफकोर्स तुमच्या कडेन ताकद आसा, तुम्ही प्रूव्ह करा आनी मागीर उलया. देर शूड बी सम जस्टिफिकेशन फॉर दॅट. बट वॉट यू आर स्पीकिंग, आय डिडंट फाउंड एनी जस्टिफिकेशन ऑन. म्हाका कांय तेजेर जस्टिफायड कितें अशें दिसना. सो म्हाका तरी दिसलें की हांवें उलोवचें म्हणून. सो हांव रिक्वेस्ट करूंक शकता, हांव कोणाक क्रिटिसायज बी करिना, की पळयात कशें आसता, जेन्ना बरें कोण करता पळय ताका बरें म्हणून एप्रिशिएट करा. विद्या, शिक्षण दिवप म्हणजे एक मोठें काम म्हणटा आमी, मोठें पुण्य म्हणटा. जशें आमी अन्नदान हे सर्वान मोठें पुण्य म्हणटा पळय, तशेंच शिक्षादान, विद्यादान हें सुद्दां मोठें पुण्य आसा. आनी ते बी जेंका गरज आसा. आयज तो अँथनी बाब ते करता, गोंया खातीर झुजता. दॅट इज अ सेकंडरी. हांव तेजेर कांय उलोवचो ना. हांव जें म्हाका सारकें दिसता हांव तेजेर उलयतलों. खंयच्या तरी भुरग्याचें फ्युचर डेव्हलप करता, खंयच्या तरी भुरग्याक तो फुडें काडपाचो प्रयत्न करता, खंयच्या तरी भुरग्याक आयज फुडें वचोन कोण तरी बरो मनीस जावचो हेजे तो प्रयत्न करून हेजें काम तो चालू दवरता. डोंट यू पीपल थिंक दॅट ही इज डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब अँड इट शूड बी एप्रिशिएटेड? म्हाका दिसता हांव उलयलो. आय डोंट नो वॉट यू पीपल थिंक. सो रिक्वेस्ट इतकेंच आशिल्लें की पळयात, अशें कितें करून अशें मनशाचे सेंटिमेंट्स हर्ट जावंक जायना, कितें पर्सनल बी कितें आसून, की तेणी फाल्यां बरीं कामां करपाचीच बंद करप. आमकां हेजी खऱ्यांनीच दखल घेवपाची गरज आसा. आमकां असल्या लोकांची गरज बी आसा. दीस वॉज अ वन थिंग. नाव थर्ड थिंग, आमी सगळ्यांनी आझादी का अमृत महोत्सव मनयलो. खुबशा लोकांनी देशाचो फ्लॅग आपापल्या घरार लायलो, गाडयांनी लायलो. ऑफकोर्स गव्हर्मेंटान 3 दिसां खातीर जो नॅशनल फ्लॅग कोड आसा ताका रिलॅक्स्ड केल्लो. सो लोकांनी तो एन्जॉय केलो. जितक्याय लोकांनी केलो हांव तांकां हात जोडून देव बरें करूं म्हणटा. बरें दिसलें की आपल्या देशा बद्दल कितको प्रेम आसा तो पळोवन. जसो प्रेम तुमी तो झेंडा आपल्या घराच्या वयर लावन दाखयलो, आपल्या गाडयेच्या वयर तो लावन दाखयलो, तसोच प्रेम त्या झेंडाचो मान दवरात, ताका असो फोल्ड करात आनी हाडून आपल्या घरान दवरात. आनीक कांय ना. होच एक रिक्वेस्ट आशिल्लो. देव बरें करूं.